असा आमचो आता बेबी असा आमचो 1 year 11 month. तेका आता खोकलीची ट्रीटमेंट सुरू केली. ही 2 गोष्टी सुरू केल्यो आणि फुडें हो मास्कय आशिल्लो. हो मास्क आशिल्लो जो फुडें हांगा वतालो. ओके. आणि हे अशें वताले. आता तू तेका कशें दिताले? हे फुल असेंब्ली अशी दिताले? कशें दिताले? कशें दिताले? डायरेक्ट दिताले. अशें प्रेस करता उलटे हय नाजाल्यार सुलटे. नाल्यार तुका जेन्ना जे हातीन मेळटा हातीन तेन्ना मेळटा तूं तशें. दिताले. दोनदा प्रेस मारले ओके. दोन कप. या फर्स्ट थिंग इज आणि अशें सपोज दोनदा म्हणल्यार फुस अशें दोन मारताले. ओके. सो इट इज नॉट टू बी गिवन लायक दॅट. ओके. नाव फोकस ऑन मी. सो फर्स्ट थिंग इज ही फुल असेंब्ली वचपाकूच जाय. हे स्पेशली न्हू जेन्ना भुरग्यांक स्पेशल टायपाचे कॉफ असतात न्हू तेन्नाच आमी दितात. सो बट तेन हे सगळे तिनी वचपाक जाय. अशें ना की हांव फक्त हेच दितले. आता दिस मदर्स म्हळ्यार तिका ती इन्फॉर्मेशन नाशिल्ली केन्ना काय खबर ना बट नाव यू आर नेवर सपोज टू गिव इट लायक अशें करून भुरग्यांक दिलें न्हू हे फक्त तोंडा भितरूच वतले. हे जे काम आसा छाती भितर वचपाचें आणि ते वतले ओन्ली इफ यू गिव विथ दीस होल थिंग. दुसरें हे अशेंच धरपाक जाय. अशें उलटे धरपाक कामांनी तेजे प्रेशरू वचचो ना. ओके. while giving always attach this here. असले भरपूर युनिट्स असतात. हे एक आसा आणि हफ किट आणि भरपूर नावां असतात. तेंच्यांनी भरपूर वेगवेगळे शेपय असतात आणि फुडें मास्क एक असो असता. हो मास्क जोपर्यंत भुरगो तोंडान हे आसा पळय हे भुरगो तोंडान अशें आपल्या आपणी धरना 5-6 वर्सां पर्यंत आमी मास्क यूज करतात. तेज्या मागीर डायरेक्ट हेच तोंडान दितात. आणि कितलोय व्हडलो भुरगो आसूनी हो स्पेसर हो आसपाकूच जाय तोंडान. ओके. केन्नाच भुरग्यांक डायरेक्ट अशें दिवं नाकात. आणि जर तुमी एज अ पॅरंट ही मिस्टेक करतात न्ही एक्सेप्ट की तुमी ही मिस्टेक केला आणि तुमच्या दोतोराक वचून सांगा की हे कशें यूज करपाचे कळना जाल्यार यू आर मोस्ट वेलकम टू लर्न हाऊ टू यूज दिस. Thanks for watching Dr. Poonam's vlog by Dr. Poonam Sambhaji, Child Specialist, Goa.